बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तान कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 18 तारीख आयसो दीस इंटरनॅशनल मायग्रंट्स डे. तशेंच भारतांत मायनॉरिटीज रायट्स डे म्हणून आचरण करतात. हांवें येदोळचो तुमकां सांगला काल तावन आमी आद्वेंताचो दुसरो भाग सुरू केला आणि या दुसऱ्या भागांत जेजूच्या पयल्या येण्या विशयंत आयकता. म्हळ्यार पयलें क्रिसमस कशें जालें, त्याच्या जल्मा वेळार कितें घडलें, त्याच्या पयलें कितें घडलें, उपरांत कितें घडलें, हे सकट विवर मातेवाच्या आणि लुकाच्या वांजलांत आमी आयकता. कितें म्हळ्यार जेजूच्या बाळपणा विशयंत ह्या दोगां आपोस वांजेलिस्तांनी मात्र बरयला. कोणें? लुकान आनी मातेवान, मार्कान आनी जुआन बरोवना. त्या देखून ह्या दिसांनी वांजेल मातेव आनी लूक हांचे तावन विंचल्यात. तर आतां आयचें वाचप प्रत्येक जावन आयचो वांजेल आमी वाचया आणि ताचे तावन कितें आमी शिकयत म्हणून पळोवया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 18 तावन 25 पर्यंत. क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पोती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मोरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पोतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका. कित्याक तिचे थंय गर्भसंभोव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हे सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्य मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक औंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. जुजेन निदंतलो उरतच सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायिल्ले प्रमाणे केलें. मोरयेक आपली पोतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. पळोवन न्ही भडिनो, ह्या वांजलांतलें एक उतर हांव घेवन तुमचे संगता नियाळ करूंक आशेता. खंयचें तें? एक औंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. आता जुजेक सर्वेस्पराचो दूत दिश्टीक पडटा वैगी आनी म्हणटा, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका. कित्याक तिचे थंय गर्भसंभोव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. म्हळ्यार हाचे बॅकग्राऊंड आमकां कळीत आसा. कितें म्हळ्यार जुजे मोरयेक सोडूंक चिंततालो न्ही गे. तांकां करार जाल्लें, पूण लग्ना पयलेंच ही गर्भेस्त आसा म्हूण ताका कळटा आनी त्या वेळार गुप्ती मोरयेक सोडूंक तो चिंता. आता ह्या वेळार दूत दिश्टीक पडोन म्हणटा, जुजे तुवें भियेजे म्हूण ना. तुवें भियेजे म्हणून ना. तिचे थंय गर्भसंभोव जाला पवित्र आत्म्या वरवीं
आणि तुवें तिका तुजी कर्ण गिवयेत. आता ह्या झुजेक मोरयेतावन जल्मोच्या भुरग्याक दिवचें तें नांव म्हळ्यार इमॅन्युएल कसलो अर्थ दिवंक शकता. आता इमॅन्युएल म्हळ्यार आमकां अर्थ कितें म्हणून कळीत आसा. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता. पूण तें नांव झुजेक कसलो अर्थ दिवंक शकलें. झुजेक कसलो अर्थ दिवंक शकलो समजोवया आमी. पयल्यान पयलें तें नांव ताका बुजवण दिवंक शकलें आसतलें. इट मस्ट हॅव कन्सोल्ड हिम. कित्याक म्हळ्यार आपणाची पतीन जावंक आसची स्त्री आतां गर्भेस्त आसा म्हणटना तुमकां कळटा कसल्या समस्याक, कसल्या प्रॉब्लेमाक, कसल्या टेन्शनाक झुजे वळख जाला आसतलो म्हणून. मोरयेक ताणें गुप्ती सोडयेत पूण लोकांच्यो जिबो ओगेत रावतात गी. मोरये विशयंत तशेंच झुजे विशयंत खंडीत जावन खबरो वाळटल्योच. आनी आतांचो काळ जाल्यार व्हॉट्सॅपार धर्माक पब्लिसिटी दिवंक जाता. पूण आतां त्या भुरग्याक दिवचें नांव खंडीत जावन झुजेक एका रितीचें समाधान दिवंक शकला आसतलें. देव आमचे सांगाता म्हळ्यार ह्या कष्ट संकश्टाच्या काळार देव निजाकी आमचे सांगाता आसा म्हणचो अर्थ. आनी देव आमचे सांगाता आसा म्हणचें तें नांव ताका बुजवण दिता, धैर्य दिता आनी ताका मोरयेक आपणाची पोतीन कर्ण घेवंक एक आदार जाता, प्रेरण जाता. सो फर्स्ट अर्थ कॉन्सोलेशन, बुजवण. समस्येच्या संदर्भार, कष्टाच्या संदर्भार एक बुजवण. दुसऱ्यान ताका धैर्य दिला आसतलें. इमॅन्युएल म्हणचें नांव झुजेक धैर्य दिता, करेज. कित्याक तो एकलो सादो मनीस, सुताराचें काम करतालो. तो शिकाप ताका ना आनी कोणाचे इन्फ्लुएन्स ताका ना. बदलाक तो जालें ताचें काम जालें. आतां ह्या एका साद्या मनशाक इमॅन्युएल म्हणचें नांव धैर्य दिता. धैर्य दिता. धैर्य कित्याक? धैर्य सर्व कष्ट संकश्ट फुड करूंक. धैर्य सर्व समस्ये धैर्यान खांद मारूंक. तशेंच सर्व जबाबदारीक खांद मारूंक. सर्व बिया विरोध एक रक्षण ताका जाता. मोरयेक तशेंच बाळका जेजूक रक्षण करूंक, तांकां सांबाळूंक ताका धैर्य मेळटा. कित्याक देवूच म्हजे सांगाता आसा न्ही. इजिप्ताक पळोवन जावचें जावंक पुरो, परत्यान इजिप्तांतल्यान फाटीं येवचें जावंक पुरो आनी हेर सर्व समस्यांक खांद मारूंक तो फुडें सरता. कित्याक देव म्हजे सांगाता आसा. पण म्हाका भोवन निबडिनो, इमॅन्युएल म्हणचें नांव एक आनी ताचो अर्थ एक. पूण तें नांव आनी ताचो अर्थ म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत कितें जाता तें गरजेचें. त्या देखून आज हांव सांगते आसा, झुजेक तें नांव कितें अर्थ दिवंक शकलें. तशेंच आज हांवें आनी तुवें नियाळ करूंक फावो, इमॅन्युएल म्हणचें नांव म्हाका आनी तुका, म्हज्या आनी तुज्या वैयक्तीक जिविताक कसलो अर्थ दिवंक शकता. कसलो अर्थ दिवंक शकता. आखरीक तें नांव ताका संतोष दिवंक शकता. इट मस्ट हॅव फिल्ड हिम विथ जॉय. कित्याक म्हळ्यार जुदेव जावन आसलो झुजे एका मेत्सायाक राखून आसलो. सक्कडी जुदेव एका देवान बसयल्ल्या सुडवंदराक राखून आसले. आनी आतां
तो वेळ लागीं पावलो आणि तो आपणाच्या पतीनी मोरये मुखांतरच जल्मून येता म्हणटाना कसलो संतोष जायना जायत मोगाळ भोवन बडी न्हू. तो संतोष ताणें बांदून दवरूंक साध्य आसा गी. देवान दिल्ली बसवणी ताणें पाळली मात्र न्ही, आतां ताचे मुखांतरच तो पाळटे आसा, ताचे मुखांतरच ती बसवणी तो जारयेक हाडते आसा. कसलो संतोष मोगाळ भोवन बडी न्हू. फाल्यांचो पाप साहेब, फाल्यांचो प्रायम मिनिस्टर आमच्या कुटुंबांत हांव जल्मून येता म्हणून आमकां स्पश्ट कळीत जालें जाल्यार कसलो संतोष जायना जायत. हांवें तुमकां 3 संगती सांगले. जुजेक इमॅन्युएल म्हणचे नांव पयल्यान पयलें बुजवण दिता, दुसऱ्यान धैर्य दिता, तिसऱ्यान संतोष दिता. जे कितें ही बेसांवां जुजेक मेळ्ळी तींच बेसांवां तोच अर्थ इमॅन्युएल म्हणचे नांव म्हाका आनी तुका दिवंक आसा. हर एक दीस आमी उठता आसतना वा हर एक दीस आमी सुरवात आसतना ह्यो 3 संगती आमी मोतीन दवरूंक जाय. देव म्हजे सांगता आसा, म्हज्या दुखींत तो म्हाका बुजयता, म्हज्या सलवणेन तो म्हाका जैत दिता, म्हज्या एकसुरपणान तो म्हाका सांगात दिता. तशेंच देव म्हजे सांगात आसा जाल्यार हांवें आज म्हाका येवच्या समस्यांक कित्याक भियेजय, कित्याक हांवें धांवजय, कित्याक हांवें सलवणी मुखार पळयजय ना. देव म्हजे सांगता आसा त्या देखून हांव सक्कड धैर्यान फुड करता. आनी अशें करतना खंडीत जावन तो आमकां संतोष दिता. कित्याक समस्ये फुड करचे मुखांतर संतोष आमी जोडयेचो न्हू, समस्यांक पाठ करचे मुखान न्हय. कुर्सा तावन आमी पळापळ घेवचे तावन आमकां जैत मेळना, बदलाक कुरीस वेंगून कुर्सार मोरचे मुखांतर मात्र आमकां सासनीक जिवीत मेळटा. तर मुगाळ भोवन बडीनो आज थोडो वेळ आमी नियाळान करचून पळोवया. इमॅन्युएल म्हणचे नांव म्हाका आनी तुका कसलो अर्थ दिवंक शकता. जुजेक ते नांव बुजवण दिता, धैर्य दिता, संतोष दिता. हर एक दीस आमी सुरू करता आसतना हिंच बेसांवां देवातावन मागोवन घेवया, क्लेम करया आनी ती बेसांवां आमच्या जिवितांत त्या दिसाक जारयेक येतली. आनी अशें हर दीस म्हजो संतोषान सारूंक साध्य जातलें. हर दीस म्हाका धैर्यान भरतलो, मात्र न्ही हर दीस म्हाका देवाची बुसवण मेळटली. हें बेसांव आमकां सुमेस्तांक फावो जावं दी म्हणून आयच्या किर्तना मुखांतर देवातावन आमी मागोवन घेवया. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. देवा, नितीवन फैसलाचे देणे तुज्या रायाक पाटय. राय कुंवर जावन आसलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नितिकाल सोलोवन व्हरूं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक, गत आदार नातलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्याचेर आनी गरजेवंताचेर दया दवन तांचो जीव तो राखतलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव, तो एकलोच करता विस्मिता. ताच्या महिमेच्या नांवाक जावं सदांकाळ प्रणाम. प्रितूम सगली भरल्या ताचे महिमेन. आमेन आमेन. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो.
तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन लुमिना डिसोजा कुलशेखर आतां सिडनी तावन, एरन क्रास्तो अंधेरी मुंबई तावन, अविनाश सुवारिस न्यूझीलैंड तावन, पिया कार्मेल अरान्ना बेंदूर मंगळूर तावन, लेटिशिया पेस नारावी तावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर सदांच आसूं म्हूण आमचे मागणे. आंतोन आनी विन्सिल्ला डिसोजा काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवेत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन जॉन डिसोजा बँड्रा मुंबई तावन सर्वेस पर देव ताका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. पयले परत मेळया मोगसो.